आता एक बातमी विकासाच्या गावातली. सरकारी विकास सोबितीकरणाच्या नावान मांद्रे चोपडे सर्कला कडेन फाउंटन आनी स्ट्रीट लायटी घातलेल्यो. कुवती प्रमाण 3 म्हयने सुमार लायटी पेटल्यो, उपरांत मान उडयली. गोवा 365 स्ट्रीट लायटींचेर उजवाड घातल्या उपरांत आता त्यो पेटपाक लागल्यात. पळयात, माझ्या फाटल्यान जे दिसता हे सर्कल आसा, चोपडे सर्कल म्हणटा तेका. ते म्हाज्या फाटल्यान दिसता ते फाउंटन तुमकां दिसता. आनी ह्या फाउंटनाक जेन्ना हे फाउंटन आनी एंट्रन्स, ते एंट्रन्साक लायटी घातलेल्यो आनी हे ब्युटिफिकेशन फाउंटन म्हूण केल्लेलें. जवळ जवळ हे म्हाका दिसता पयले 2-3 म्हयने चल्ले फाउंटन, आनी मागीर जे फाउंटन जे बंद जाले ते लोकांनी आतां कोणे कोणे तेजे सायडीचे जे हे लायलेले ग्रील बी लायलेले ते सगळे चोरून व्हरपाक स्टार्ट केल्लेले आसा. आमी फाटलो 1.5 म्हयन्यांक आमी हे फाउंटनाचे सायडीन जे ताका बॅरिकेड्स घातलेले आसा तेचे विज्युअल्स दाखयल्ले आनी आमी आतां परत तुमकां ते विज्युअल दाखयता. आनी तेन्ना पासून आतां पर्यंत 1.5 म्हयन्यान कितें जालां तें बी दाखयता. म्हाज्या फाटल्यान दिसता तो फाउंटन, तेज्या फुडें त्यो सगळ्यो लायटी, आतां लायटी चालू जाल्लेल्यो आसा. एक बरें आसा जे GTDCन ते आतां कोणाक बील भरपाक दिला देव जाणा, पण लायटी ह्या 2 दिसांक फाटल्यान चालू जाल्लेल्यो आसा. आनी आतां हे फाउंटन एक उरलेलें आसा. हो सर्कल जावन जाल्लेलो आसा हो चोपड्याचो. हांगासरल्यान मोरजे वयता म्हापसा रोड आनी मांद्र्या पेडण्याचो रोड असो हो फाउंटन केल्लेलो. आतां लायटी जाल्यो, आतां हो फाउंटनाचे फुडें कितें काय हे सगळे चोरून व्हरासर दुसरे टेंडर बी काडटले जाल्यार देव जाणा. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, श्वेता गांवकार आनी शिवानी सांगेलकार.